प्रितीच्या बाब भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आनी आयचे शिवर्तमान जावन आसा जुवाचो 20वो इसवर वड 24 ते 29 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 20:24-29. आनी आतां आमी पयले देवाचे उतर आयकुया. जेजू आयलो तेन्ना 12 मोदलो एकलो जवळ म्हणलो थॉमस तांचे बरोबर नासलो. ह्या पासून दुसऱ्या शिशांनी ताका म्हणले, आम्ही सोम्याक पळयला. पूण ताणे ताका म्हणले, ताच्या आतांचेर हांवें खिळ्याची खुणां पळयल्या शिवाय आनी खिळ्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगर आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जायन जाल्यार हांव सत मानच्याक ना. 8 दिसां उपरांत शीश नव्यान घरांत आसले आनी तांचे बरोबर थॉमस. दारां भोंवन आसतना जेजू भितर आयलो आनी तांचे मोदें उबो रावून ताणें म्हणलें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें थॉमसाक म्हणलें, तुजें बोट हांगा घाल, हे पोडे आसात म्हजे हात. तुजो हात लागी आड आनी म्हजे कुशीन घाल. ह्या फुडें भावार्थ नासतलो जावं नाका, पूण भावार्थ दवर. थॉमसान ताका जाप दिवन म्हळें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, म्हाका पळयलोय म्हूण तुवें भावार्थ दवरलोय. पळय नासतना भावार्थ दवरता ती खरेंच सुभागी. प्रितीच्या बाबडीनो, आयचे शिवर्तमान जे आमी आतांच वाचलां तातूंत आमी पळयतां कशे भाशेन 8 दीस जाल्या उपरांत, जेजू पोनोत जोन जावन 8 दीस जाल्या उपरांत जेजू थॉमसाक दिसती पडटा. आनी बाबडीनो, आमी खूब फाटी थॉमसाक म्हणटा दुबाव दत्ता तसलो थॉमस, डावटींग थॉमस. पूण भाव भयणीनो, आमी खरेपणी थॉमसा विशीं आमी खरेपणी शिकोवन घेत जाल्या वो आमी थॉमसाची देख पळयत जाल्या, थॉमस एकदम एक घोटायेन एक भावार्थीचो मनीस आसलो. तो घोट मनीस आसलो, तो भिरांतीन नासलो. ज्या दिसा जेजू पोनोत जोन जाल्लो तो दुसऱ्या शिशां बरोबर त्या कुडान लिपून रावंक नासलो, तो भायर आसलो, तो आपलें काम करतालो. आनी कितें घडटा, ज्या दिसा जेजू पोनोत जोन जाता तो आपल्या शिसांक पळोवपाक येता आनी शीस सगळे एके कुडीन लिपून आसले, कित्याक ते भिरांतीन आसले, कित्याक जुजत ताच्या फाटल्यान लागलेले, कित्याक आतां जेजू मेलोलो आसलो, आतां जेजू पोनोत जोन जाला आनी जेजू आतां आपल्या शिसांक पळोवंक येता, कित्याक शीस आतां भिरांतीन आपल्या कुडीन बसोन रावल्या. त्या वेळार थॉमस नासलो, पूण जेन्ना जेजू ताका पळयता आनी म्हणजे दुसऱ्या शिसाक आनी थॉमस नासतना ताका पळयता, हे शीस आतां जेजू थॉमसाक सांगता, पळय आमी जेजू पळयला तो पुनोत जोन जाला. आनी थॉमस त्या वेळार म्हणटा, म्हजो संबंद म्हज्या जे देवाशी, म्हजो संबंद जेजूशी इतलो घोट आहा की म्हाका मेळो नासतना तो हे कशें जातलें. आनी भाव म्हणून तो म्हणटा, हांव जेजूक हात म्हज्या हातान हात दिनासतना हांव केन्ना सत मारचो ना. तो अशें म्हणिना की तो सत मारूंक सोदिना, पूण भाव म्हणिनो ताजो संबंद जेजूशी असो आसलो की तो आपलो जीव जेजूक दिवपाक तयार आसलो. आनी कितें घडटा, 8 दीस जाल्या उपरांत जेजू थंयसर पोत्तून आपल्या शिसांक ते कुडीन मेळटा आनी त्या वेळार थॉमस आसता. त्या वेळार जेजू आपल्या शिसांक शांती म्हणटा आनी ताजे उपरांत थॉमसाक म्हणटा, थॉमस तुका जी खुशी आसली की तुजें बोट म्हज्या गाळ्यांचेर घालपाक, तुजे हात म्हज्या हाताचेर घालपाक, म्हजी कूड तुका पळोवपाक हांव आतां हाजीर जालां. म्हाका पळय, भावार दवर, कसलोच दुबाव दवरिनाका. आनी भाव भयणीनो, त्या वेळार थॉमस जो ताजो संबंद जेजूशी आसलो आनी ताणें हें फकत शिसांक सांगलेलें
आणि शिसांनी हे जेजूक सांगूक नासले, पण जेजून ते जे तोमासान मागणे केले, जी तोमासाची खुशी असली ती जेजून पाळली. जेजू येलो आणि तेजोर आता तोमासाक मेळलो. आईज भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू तोमासाक मेळटा, जेजू ताका कितें सांगता? म्हणटा, म्हाका पळयला म्हूण तुवें भावार दवरलाय. पळय नासतना भावार दवरता ती खरे सुभागी. भाव भयणीनो, आमी जाणो की आमी कोणेनूच जेजूक पळोवंक ना. जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आसलो, कित्याक जेजू 2000 वर्सां म्हणून एका मनशाच्या रुपान येयलो, तो मनीस जावन येयलो. पूण भाव भयणीनो, तुमी जाणून की आयज आमच्यान जेजूक ताच्या उतरान ज्या भाशेन शिसांनी ताका आपले कुडीन पळयलो, ताजे गुण आमकां आमच्यान बरे भाशेन जेजूक वळखूंक जाता ताच्या उतरा वरवीं. कित्याक आयज आमी जेजूक एका मासा रक्ताचो म्हणून आमी ताका ओळखनात, पूण ताका ताच्या उतरा वरवीं. आनी जो कोण जेजूक ताच्या उतरा वरवीं सजमून घेता, ताका ताजी म्हायती घेता, ताजे बरोबर संबंद दवरता, तो खरेंच सुभागी. कित्याक जेन्ना आमी पळयनासतना जेजूचेर भावार्थ दवरता, भाव म्हणून देवाक ते खरेंच मानता. जो कोण भावार्थान चलता तो देवाक खरेपणी एकदम मानवलेलो जाता. पूण आयज भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाचें उतर शिकता, देवाच्या उतराचेर नियाळ करता, आमी खरेपणी जेजू चड आनी चड ओळखून घेता. आनी जितली आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, जितली आमी देवाचें उतर आमी तें पाळटा, आतां खरेपणी आमी भावार्थान चलता. आनी जेन्ना आमी भावार्थान चलता, जें जेजून आमकां घडून हाडलां तें आमकां फाव जाता. आतां आमी एक जैतिवंत जिवीत जिवंक पावता. दायज खेरीत भाशेन ज्या भाशेन तोमासाचो संबंद जेजूशी घट आसलो, आयज आमचो संबंद आमी आमच्या जेजूशी घट करया. ताच्या उतरा वरवीं ताचें उतर आमी आयकया, ताच्या उतराचेर नियाळ करून तें उतर पाडुया. आनी खरेपणी आमचो भावार्थ वाडून आमी एक खरें भावार्थीचें क्रिस्ती जिवीत जिवंक आयज सावन आमी सुरवात करया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडारा जेजूची कृपा, आमच्या सर्गींच्या बाबाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडेतां.